बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग खरमेलेत याजकचे नावे मोगसो प्रणाम. खरमेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 20 आणि 6 तारीख. सान जोखीम आणि अण्णा भाग्यवंत औंकार मुरेची बापोय आणि आवय हंसो उडास आम्ही काढताव. त्यांचे स्मरण आज आम्ही आचरण करताव. तर आता देवाचे उत्तर वाचून नियाळ करून आमकां आम्ही तयार करूया. सामातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजून आपल्या सिसांक मिळे तर ऐका. तुम्ही ओंपियाची ओपारेचो विवार जो कोण राजा विशयांतले उतर आयकता पूण ते मतीन दवरिना तो मेरेर पडल्या बिया बरी देंवसार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां तें खाण व्हरता. कडपी सुवातेर पडलें बी उतर आयकल्ल्या फरा संतोशान घेता, ताका सरी करियेत. पूण ताचे थंय पाळ रोमानांतले वरवीं थोडोसो काळ तें उरता. उतरां पासत कश्ट दगदणी उरतत जाल्यार तो ते घडये सांडटा. जो कोण उतर आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राठावळी आनी दानाच्या बलीन तें चिरडिता आनी फळां विण करता, तो कांट्या मोदें पडल्या बियां बरी. शेकी बरें सुवातेर पडलें बी उतर आयकून मतींत व्हरतल्याक सरी करियेत. तसलो फळ दिता एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोच्या भावां आनी भयणी, आज आमी सान जोखीम आनी अण्णा हांचें स्मरण आमी करता. पवित्र सभा हांचें स्मरण करतात. ही जावन आसात भगवंत औंकार मरयेची आवय बापय, तशेंच जेजूची आब आनी व्हडली माय. मरयेच्या वडिला विशयंत सुवार्थेन कांयच आमकां वाचूंक मेळना. पूण जाकोबाची सुवार्ता म्हणून बायबला भायर असो एक बूक आसा, तातूंत हांची नांवां उल्लेख जाल्यात. अण्णा मरयेची आवय, जोखीम मरयेचो बापोय म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. हांच्या काजार उपरांत तांकां भुरगीं नातल्लीं. लांब काळार ताणें केल्ल्या मागण्याचो फळ जावन मोरी तांची धूव जावन जल्मली. अशें मोरयेक देवान आपल्या पुताचे आवय जावन विंचून काडली. हे फेस्त विशेश रितीन आमी आचरण करतना आमकां उडास येता आमच्या मलगड्यांचो. 2-3 वर्सां जावन पापा फ्रांसिसान विशेष रितीन हे फेस्त जाल्ल्या उपरांतचो आयतार वा पयलो आयतार मलगड्यांचो वा ग्रँड पेरंट्स संडे, आमच्या आब आनी व्हडली मायांचो आयतार म्हणून प्रसार केला. ह्या वर्सा जुलै 20 आनी 8 तारखेक हें आचरण करूंक पवित्र सभा आमकां उलो दिता. मलगड्यांचो उडास आमी कित्याक करीत जाय? पयले सुवातेर आयचें देवाचें उतर आमकां सांगता ओंपियाच्या ओपारेंत तें बरें बी खंय बऱ्या सुवातेर पडल्या कडेन बरो फळ जालो. बऱ्या सुवातेर खंय पडोवं ना तें फळां विण जालें. भावार्थी एक बी आनी तें ओंपल्यार मात्र फळां बरीच जाता. आमचेच आमी जिवीत नियाळ केल्यार आमच्या मलगाड्यांनी घाल्लें बी जावन आसा भावार्थ आमच्या काळजांत
ओंपल्लें बी जावं पुरो आमचे साब आनी व्हडली मायन आमी ल्हान आसतना आमकां दिल्लें मार्गदर्शन, आमकां शिकयली दोतोन, आमकां दिल्लो भावार्थ, आमकां दिल्ली मौल्यां, आमकां दिल्ली संस्कृती, ती आतां आमी मुखार व्हरसून आसा. तांच्या उण्यापणारी, तांच्या तांकी प्रमाणे तांणी तांचो भावार्थ आमकां दिलो. ती जायतीं आमची मालगडी शिकपी न्हय आसली, पूण तांच्या तांकी प्रमाणे तांकां कितें भावार्थाचें सत आमकां शिकोवंक जाता तें तांणी शिकयलें. आज एक व्हडलें पंत आव्हान आयचो संवसार फेस करन आसा. आयच्या आधुनीक आवय बापायतेय शिकप आसा, सगळें आसा, पूण भावार्थ ना. आनी भावार्थ आसल्यारय तो आपल्या भुरग्यांक दिवचें धैर्य ना. आजकाल आमच्या नव्या पिळगेंतय हो भावार्थ आनी भावार्थाचो स्वता रुतां करच्यांत आज आमी एक व्हडलें पंत आव्हान फेस करन आसा. कारण हो भावार्थ म्हणलो एक शिक्षण, तें आमकां मेळटा आमच्या आब व्हडली मायतावन, आवय बापायतावन, सैऱ्यांतावन, भोवारां, आमच्या इश्टां इश्टिणीतावन. पूण कोणी ताचे विशयान उलयना तर, कोणी ताचे विशयान मेलपंक्त आमकां दाखयना तर ही भावार्थाची स्वता आमी अनेक पिळगेक दिवंक आमी सुलवता. आज विशेश रितीन आमी उडास करता आमच्या मालगड्यांचो, आमच्या आब आनी व्हडली मांयचो, कित्याक तांणी आमकां भावार्थाची स्वता धैर्यान दिल्यांत आनी तांचें जिवीत आमकां एक साक्ष जालां. देवाक अर्गां दिवया आमच्या आब व्हडली मांयक आनी सर मलगड्यांक. जोकीम आनी आन्ना जेजूची आब आनी व्हडली मांय जावन आसली. ताच्या जिवितांत तांचो प्रभाव खंडीत आसुल्लो. आनी जेजू जानवायन आनी देवबिरांतेन संपूर्ण एक मनीस जावंक तीं कारण जाल्यांत देखून पवित्र सभा तांचे उडास करता. आज विशेश रितीन आमच्या सर मलगड्यांचो आमी उडास करया, तांचे पासून आमी मागया. तांणी ओंपल्लें बी आमच्या शेतांत, आमच्या काळजांत फळां बरीत जावं दी. आनी आमी हर एकल्यांनी 100 वांट्यान फळ दिवचें तसलें एक शेत आमी जावंक देवाची कृपा आमी मागया. एक घडी आमचे दोळ्यां बी दंपया. मोगळा बापा, आमी विशेश रितीन तुका अर्गां दिता. सर आमच्या आब व्हडली मांय मालगडी एक देणें तुवें आमकां दिलां. तांचे सांगात जियोंक, तांचे सांगात खेळोन, तांचे सांगात शिकले आमी जायते आसा. ताच्या मोगा खातीर तुका आमी अर्गां दिता. विशेश रितीन आज जायती प्रायवंतां पिड्यांत आसात, एकसुरें जिवीत जिवन आसात, उतर प्रायेर ती आसात. तांकां सगल्यांक बरी भलायकी आनी आवद फाव कर. आमेन. पळोवन निबडिनो आयचें कीर्तनाच्या पुस्तकांतलें न्ही, बदलाक जेरेमाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें तें विंचलां. आनी थंयसर एका गोवळ्यान शेळयांक सांगाता हाडचे मुखांतर, सांगाता रावचे मुखांतर कशें तीं शाबीत उरतात म्हूण आमकां कळयता. मात्र न्ही, जसो गोवळी आपल्या हिंडांक सांगाता हाडटा, शाबीतेन राखता, तशें जेजू वा सर्वेस्पर आमकां राखता, सांबाळटा म्हणून जेरेमाया सांगता. हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडांक
तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. जनांगनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेया. पयशिल्ल्या करावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पाट आयिल्लो तांकां एकठांय करतलो. गवळी आपल्या हिंडांक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळतलो म्हणा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. ती सगळीं येतली आनी सियोन दोंगरार गितां गातली. सर्वेस्परान दिल्ली उत्तम देणी भोगूंक ती एकठांय जातली. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. तेदवां युवकी आनंदान नाचतल्यो. युवक तशेंच प्रायवंत कुशाल बरीत जातले. तांचें रुदान संपोवन तांकां हांव संतोश बरीत करतलो. तांणी आपली खंत दूख सांडून आनंद बरीत जायशें तांकां बुजयतलो. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगेच्या इश्टनो, येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेक नांवां दिवंक तुमकां अवकाश आसा. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी वा देवदीन जाल्ल्यांचो उडास काडून नांवां दिलीं जाल्यार आमी ती नांवां छापता. मात्र न्ही तेच प्रमाणे तुमकां बायबल डायरी घरा धाडून दिता. एका नांवा फाटल्यान 1000 रुपया आमी सांगाता काण घेता आनी हाचे तावन दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक आमी शिकप दिता. तुमची नांवां म्हाका वॉट्सअप करा 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. सिस्टर कॅन्डिडा UFC मेळाची, पानीर देरळकट्टे तावन, ग्लेनिशा एन डिसोजा गुरुपूर मंगळूर तावन, शायना सल्डाना उडपी तावन, रुबी सल्डाना मलाड मुंबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. देवदीन ऑल्विन मस्कुरिनस बँड्रा मुंबय हाचो जल्माचो उडास आमी काडटा. सर्वेस्पोर देव ताका सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.